नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज मंत्रालयांत मुख्य सचीव, सचीव आनी दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी तशेंच वेगवेगळ्या खात्यांच्या मुखेल्या वांगडा कामकाजाचो नियाळ घेवपी बसका घेतली. 12 मार्चाक महात्मा गांधीन पुकारिल्ल्या दांडी मार्चाक 95 वर्सां पुराय जातात. ह्या फाटभुंयेर काँग्रेस पक्षान राष्ट्रीय पांवड्याचेर हो दीस मनोवपाचो थारायला. पणजीच्या हस्तकला, कापड आनी कातो संचालनालयांत बायलांचो दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. कुंकळी नगरपालिका तशेंच सांजुदेद आरियल आनी नेत्रावळी पंचायत ह्या 3 सुवातींनी घेतिल्ल्या पोटवेंचणुकांचे निकाल आयज जाहीर जाले. 61व्या प्रादेशीक पांवड्यावेली डाक अदालत 20 मार्चाक जातली. सकाळ 11 वरांचेर पोस्टमास्टर जनरल गोवा प्रदेश पणजेच्या कार्यालयात ही कार्यावळ जातली. आतां पुराय खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज मंत्रालयांत मुख्य सचीव, सचीव आनी दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी तशेंच वेगवेगळ्या खात्यांच्या मुखेल्या वांगडा कामकाजाचो नियाळ घेवपी बसका घेतली. वित्तीय वर्स 2024-25च्या अर्थसंकल्पीय निधीचो उपयोगाचो नियाळ आनी अर्थीक वर्साच्या निमण्या म्हयन्यांत प्रलंबीत कामां बेगोबेग निकालात काडपाचो आदेश ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिलो. तशेंच केंद्र सरकाराच्या येवजण्यांचो लाव आनी राज्यांत चालीक लावप, नव्या केंद्र येवजण्यांची अंमलबजावणी करपाचो आदेशूय तांणी ह्या वेळार अधिकाऱ्यांक दिलो. हे शिवाय प्रशासकीय ऑनलायन सेवा, दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजण, लाडली लक्ष्मी, गृह आधार, समाज कल्याण येवजण्या विशींचो नियाळ मुखेलमंत्र्यांनी घेतलो. ग्रीन बजेट, कोयर वेवस्थापन, पर्यटन तशेंच सरकारान अर्थसंकल्प तयार करतना लोकां कडच्यान मागयल्ल्या सुचोवणेचेर ह्या वेळार चर्चा जाली. 12 मार्चाक महात्मा गांधी हांणी सुरवात केल्ल्या दांडी मार्चाक 95 वर्सां पुराय जातात. ह्या फाटभुंयेर काँग्रेस पक्षान राष्ट्रीय पांवड्याचेर हो दीस मनोवपाचें थारायलां. गोंयांतूय हे फाटभुंयेर गोंय काँग्रेसीन पोरणे गोंय हांगा रॅलीचें आयोजन केलां. पोरणे गोंया हांगा गांधी सर्कल ते चर्च सर्कल मेरेन सकाळीं 9:30 वरांचेर ह्या रॅलीचें आयोजन केलां, अशी माहिती काँग्रेस पक्षाच्या सेवा दळाचे मुखेली राजन घाटे हांणी दिल्या. ते पणजी काँग्रेस हावसांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार उलयताले. रॅलीचें उक्तावण विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव तशेंच काँग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अमित पाटकार हांच्या हजेरींत जातलें. दांडी मार्चाचें म्हत्व, ताचो इतिहास, गांधीजींची विचारसरणी आयच्या तरणाट्या पिळगेक कळची म्हूण ह्या रॅलीचें काँग्रेस पक्षान आयोजन केलां. पणजेच्या हस्तकला, कापड आनी कातो संचालनालयांत बायलांचो दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. ह्या कार्यावळींत हस्तकला संचालनालयाची संचालक संध्या कामत हांणी कार्यावळीचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार उपसंचालक अमितेश शिरवयकार, अधिकारी लक्ष्मी लाड आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना संध्या कामत हांणी म्हळें की बायलां ही ह्या देशाच्या फाटीचो कणो आनी फक्त एक दिसूच न्हय तर वर्सभर बायलांचो दीस मनोवपाक जाय. मुखार उलयतना तांणी बायलां ही आपल्या घरांत घरकान्न, आपल्या वेवसायांत वेवसायीक आनी आपल्या कामाच्या मळार अधिकारी आनी कामगार अश्यो जायत्यो भुमिका बरे तरेन निभयतात अशें म्हळें. ह्या वेळार उलयतना तांणी बायलांक फक्त आत्मनिर्भर जावचें न्हय तर आपल्या भोंवतणच्या बायलांकूय आत्मनिर्भर करचें अशें आवाहन केलें. बायलांच्या दिसा निमतान बायल कर्मचाऱ्यां खातीर उलोवपाची वक्तृत्व सर्त, प्रस्नमाची सर्त आनी हेर खेळ सर्ती घडोवन हाडून बायलांचो दीस खोशयेन मनयलो. ह्या कार्यालयांत बायलांचो दीस मनोवपा खातीर दादल्या कर्मचाऱ्यांनी बरो सहकार दिलो. मडगांवांत शिगमोत्सव उत्सवाची आयजसावन सुरवात जाली. मडगांवच्या पिपळापेडार श्री दामोदराच्या पांयार श्रीफळ आनी पगडी अर्पण करून मडगांवांत शिगमोत्सव उत्सवाचें उक्तावण जालें. ह्या वेळार मडगांव शिगमोत्सव समितीचे अध्यक्ष आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. अंदू मडगांवाचो 38वा शिगमोत्सव आसून तो उमेदीन मनयतले अशें ह्या वेळार जाहीर केलें. ह्या वर्साच्या शिगमोत्सवात वांटो घेवन तो यशस्वी करचो अशें आवाहन आमदार दिगंबर कामत हांणी सगळ्या मडगांवच्या लोकांक केलां. अंदूचो शिगमोत्सव पारंपारीक पद्दतीन मनयतले अशें दामू नायक हांणी सांगलें. आमदार उल्हास सुयेकार हांणी आपले विचार मांडले. उपरांत सगळे श्रीफळ आनी पगडी घेवन मडगांव शिगमोत्सव समितीच्या कार्यालयांत गेले. थंय श्रीफळ स्थापन केलें. सांजवेळा कार्यालयांत श्री सत्यनारायणाची महापुजा जाली. नगरसेवक दामोदर वरक हे महापुजेचे येजमान आशिल्ले. बुधवारा 12 मार्चाक राखणदाराक सुरवात घालून ह्या उत्सवाक खऱ्या अर्थान सुरवात जातली. आयतारा 16 मार्चाक चित्ररथ मिरवणूक जावपाची आसून त्या वेळार कनिश्ठ आनी वरिश्ठ पंगडा खातीर वेशभूषा सर्त दनपारां 3 वरांचेर नगरपालिका चौकाचेर सुरू जातली. उपरांत होली स्पिरीट इगर्जे कडल्यान लोकनाच आनी रोमटामेळ मंडळाची मिरवणूक सुरू जातली. उपरांत चित्ररथाची मिरवणूक सुरू जातली अशें नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार हांणी म्हायती दिली. कुंकळी नगरपालिका तशेंच सांजुदेद आरियल आनी नेत्रावळी पंचायत ह्या 3 सुवातींनी घेतिल्ल्या पोटवेंचणुकांचे निकाल आयज जाहीर जाले. कुंकळी पालिकेच्या प्रभाग 10 हांगा जाल्ल्या पोटवेंचणुकेत मारियानो सुवारीस हांणी प्रेमदीप देसाय हाचेर 147 मतांनी जैत जोडलें. सुवारीस हांकां 453 तर देसाय हांकां 285 मतां मेळ्ळीं. सांजुदेद आरियल ह्या पंचायतीच्या प्रभाग 2 खातीर जाल्ल्या पोटवेंचणुकेत संदीप राय नायक हांणी यशवंत रायकार हांचेर 55 मतांनी जैत जोडलें. एकूण 5 उमेदवार रिंगणांत आशिल्ले. नायक हांकां 197 तर रायकार हांकां 142, कार्मिना कारवालो हांकां 107, बेर्ता डिकॉस्टा हांकां 48 जाल्यार मारियो कामोती हांकां 35 मतां मेळ्ळीं. नेत्रावळीच्या प्रभाग 5 खातीर जाल्ल्या पोटवेंचणुकेत प्रणिशा प्रदीप गांवकार बिनविरोध वेंचून आयली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान
संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजित केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. स्मार्ट सिटी खाला पणजी स्मार्ट सिटी लिमिटेड कंपनीक आतां मेरेन केंद्र सरकारा कडल्यान 441 कोटी रुपया मेळ्ळ्यात. हातूंतले 411 कोटी रुपया खर्च जाल्यात. ही आंकडेवारी 4 मार्च 2025 मेरेनची आसा. केंद्रीय नगर विकास राज्यमंत्री तोखानु साहू हांणी राज्यसभेत दिल्ल्या लेखी जापेंतल्यान ही म्हायती मेळ्ळ्या. खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी हे संबंदी अतारांकीत प्रस्न मांडिल्लो. जापेत दिल्ल्या म्हायती प्रमाण केंद्र सरकारा कडल्यान पणजी स्मार्ट सिटीक 51 प्रकल्पां खातीर 1051 कोटी रुपया मंजूर जाल्यात. तातूंतले 849 कोटी रुपयांचे 42 प्रकल्प पुराय जाल्यात. जाल्यार 202 कोटी रुपयांचे 9 प्रकल्पांचें काम सुरू आसा. वेगवेगळ्या राज्य सरकारांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी केल्ल्या विनंतीक लागून केंद्रान स्मार्ट सिटी प्रकल्पांची मुजत 31 मार्च 2025 मेरेन वाडयल्या. पणजी स्मार्ट सिटीन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण प्रकल्प चालीक लावपा खातीर वेगवेगळ्या खात्यां कडल्यान मान्यताय मेळोवपाक जावपी कळाव, भूसंपादन, भूजल समस्या, हंगामी पावस, साधन सुविधा उपलब्धताय, बांदकाम कामाची सामानाची खरेदी अशी आव्हानां आशिल्लीं. हे खातीर स्मार्ट सिटीन काम बेगीन करपा खातीर वेगवेगळी पावलां उबारल्यात. तातूंत अतिरिक्त मनीसबळ तैनात करप, 3 शिफ्टींनी काम करप, संबंदीत खात्या कडल्यान बारीक नदर दवरप हांचो आस्पाव जाता. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणांतली तिगून उरपी उदरगतीची शिक्षणीक उद्दिश्टां साध्य करपाक शिक्षकांनी नेटान वावुरचें पडटलें अशें पुणे भारती विद्यापीठाची प्राचार्य डॉ. शमिता कुमार हांणी सांगलें. परवरी राज्य शिक्षण आनी प्रशिक्षण संस्थेन माध्यमीक विद्यालयांच्या प्राचार्या खातीर घडोवन हाडिल्ल्या कार्यशाळेच्या उक्तावण सत्रांत ती आज उलयताली. शिक्षणाची उद्दिश्टां फक्त म्हायती दिवपा इतलीच मर्यादीत नासून विद्यार्थ्यां मदीं परिवर्तन हाडपाची तांक तातूंत आसपावता अशें तांणी सांगलें. राज्य शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे, प्रकल्प समन्वयक गोविंदराज देसाय आनी एनसीईआरटीचे दिल्लीचे डॉ. पी.डी. सुभाष उक्तावण सुवाळ्याक माचयेर हजर आशिल्ले. ह्या 4 दिसांच्या कार्यशाळेंत उच्च माध्यमीक विद्यालयांचे प्राचार्य, माध्यमीक शाळांचे मुख्याध्यापक, समग्र शिक्षा खात्याचे अधिकारी आनी भाग शिक्षणाधिकारी वांटेकार जाल्यात. 61व्या प्रादेशीक पांवड्यावेली डाक अदालत 20 मार्च 2025 ह्या दिसा सकाळी 11 वरांचेर पोस्ट मास्टर जनरल गोवा प्रदेश पणजेच्या कार्यालयांत जातली. गोवा प्रदेशांतल्या टपाल सेवा संबंदीत कागाळी ज्यो 6 सप्तकां परस चड काळ निराकरण जायनासतना उरल्यात अशा कागाळींचें निराकरण करप हो उपक्रमाचो उद्देश आसा. डाक अदालत मेल स्पीड पोस्ट, कावंटर सेवा, बचत बँको आनी मनी ऑर्डर फारीक करूंक नाशिल्ल्या संबंदीत कागाळींचेर लक्ष केंद्रीत करतले. ह्या वाठारांनी समस्या अणभवल्या गिरायकांक तांच्यो कागाळी सहाय्यक संचालक टपाल सेवा 1, पोस्ट मास्टर जनरल कार्यालय गोवा प्रदेश पणजी 403001 हांगा सादर करपाक मेळटले. ह्या कागाळीच्या अधिकाऱ्यां कडेन मूळ कागाळ केल्ली ताची तारीख, नांवां आनी पदनामां अशे विशिश्ट तपशील आसपाक जाय. तशेंच प्रस्नांचे थोडे वर्णनूय आसपाक जाय. कागाळी सादर करपाची निमणी तारीख 12 मार्च 2025 आसा. आकाशवाणी पणजी तात्पुरत्या कराराचेर कोंकणी निवेदक पदा खातीर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयता. हाका शिक्षणीक पात्रताय पदवी मेरेनचें शिक्षण, पिराय FM रेनबो खातीर 21 ते 40 वर्सां, तशेंच कोंकणी वांगडा मराठी भाशेचें गिन्यान गरजेचें. अर्जा वांगडा शिक्षणीक दाखले तशेंच आधार, पॅन कार्ड आनी फोटो धाडचो. कामाच्या दिसांनी सकाळी 11 ते 1 वरां मजगतीं तुमचे पुराय भरिल्ले अर्ज घेवन आकाशवाणीच्या पणजी आल्तिनो पणजी हांगा येवचें. अर्ज पावपाची निमणी तारीख 17 मार्च 2025 आसा. अर्जा वांगडा परीक्षे खातीरची फी भरची पडटली आनी हे जागे तात्पुरत्या कराराचे आसात हें लक्षांत घेयात. फोंडेच्या क्रांती मैदानाचेर आदर्श सेवा फावंडेशनान फुकट अँब्युलन्स सेवेचें उक्तावण केलें. ह्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हणून फोंडेचे आमदार आनी कृशी मंत्री रवी नायक, गोंय वैजकीय म्हाविद्यालयाचे डॉ. उदय कुडाळकर, डोमन्सी राणे, ममता खेडेकार, सुगंधा नरसुले, उदय सैल, संजय राणे, हरीश कामत, सदानंद नायक, प्रकाश सावंत आनी आदर्श सेवा फावंडेशनाचे आदर्श तोरसकर आनी हेर मानेस्त आशिल्ले. फुकट अँब्युलन्स सेवेचें उक्तावण मानेस्तांनी फीत कापून आनी नाल्ल फोडून केलें. आदर्श तोरसकर हे सदांच कुर्टी, खांडेपार आनी फोंड्या वाठारांतल्या बायलां खातीर समाज उपयोगी कार्यावळी घडोवन हाडटात अशें मंत्री रवी नायक हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. ह्या वेळार डॉ. उदय कुडाळकर आनी हेरांची उलोवपां जालीं. आपल्या फावंडेशनांतल्यान आतां मेरेन फोंड्या आनी भोंवतणच्या वाठारांतल्या नागरिकां खातीर 75 परस चड भलायकी शिबिरां आनी 150 परस चड बायलां सशक्तीकरण कार्यावळी आयोजीत केल्यात अशें उलयतना आदर्श तोरसकर हांणी सांगलें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज मंत्रालयांत मुख्य सचीव आनी दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी तशेंच वेगवेगळ्या खात्यांच्या मुखेल्या वांगडा कामकाजाचो नियाळ घेवपी बसका घेतली. 12 मार्चाक महात्मा गांधीन पुकारिल्ल्या दांडी मार्चाक 95 वर्सां पुराय जातात ह्या फाटभुंयेर काँग्रेस पक्षान राष्ट्रीय पांवड्याचेर हो दीस मनोवपाचें थारायलां. पणजेच्या हस्तकला कापड आनी काथो संचालनालयात बायलांचो दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. कुंकळ्ळी नगरपालिका तशेंच सांजुदेदा आर्यल आनी नेत्रावळी पंचायत ह्या 3 सुवातींनी घेतिल्ल्या पोटवेंचणुकांचे निकाल आयज जाहीर जाले.
61व्या प्रादेशीक पावंड्यावयली डाक अदालत 20 मार्च 2025 दिसा सकाळी 11 वरांचेर पोस्ट मास्टर जनरल गोवा प्रदेश पणजेच्या कार्यालयात जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेलें खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.